एक निर्णय घेतला की ब्रेस्तार सांजचे पासून म्हणजे पर फाल्यां सांजचे पासून सोमारा सकाळ पर्यंत लॉकडावन करपाचो निर्णय जो आसा हो सरकारान घेतला. हितूर म्हणजे लोकांनी परत सांगता, पॅनीक जावन वचपाची गरज ना. एसेन्शियल सर्विसीस सगळ्यो इन्क्लुडींग ग्रॉसरी आयटम जे लागता आमकां आनी किचन्स ही होम डिलिव्हरी खातीर ही चालू उरतली. खंय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान फाल्यां ब्रेस्तारा सावन लॉकडावन आसतलो अशें जाहीर करताच लोकांनी हालचाल करपाक सुरवात केली. आयज पर्वरीच्या बागायतदार बाजारांत लोकांनी गर्दी केली. गर्दी चड जाल्ल्यान वेवस्थापनान लोकांक बाजारा भायर लायन लावपाक लायली. केन्नाच दिश्टी पडोंक ना अशें एक दृश्य आयज पर्वरी बागायतदार बाजारा भायर दिसलें. बागायतदार बाजारा भायलीं कांय खिणचित्रां.